हांवें जियोंक आसा आनी म्हजें पातकी सैम हांवें वळखून घेवंक आसा आनी हेंच लुकाच्या वांजलांत अध्याय 15 वाक्य 18 आनी 19 आमी अशें वाचता. हांव आतांच उठून म्हज्या बापाय सरशी येता आनी म्हणटा, बाबा, देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पापा दारले. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्हय. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हूण लेख. वेचीक पुताची ती उतरां हांव आतांच उठून म्हज्या बापाय सरशी पाटी वेता. कित्याक ती बापायची आस्त ताच्या वांट्याक आसली ती संपूर्ण विबाडना जाल्या उपरांत ताच्या जिवितांत कितेंच ना म्हणलें वळखतना ते एक नीच काम तो करता आसतना ताका कळटा की आपल्या बापाय सांगता रावचें कितलें सुशेगायेचें जावन आसलें. आपली सूख कसली म्हण तो वळखता आनी परतून पाटी वचून आपणाच्या बापाय सरशी सूख मागता. म्हजें जिवीत बदलिता, म्हजें जिवीत नव्या रितीन हांव जियेता म्हणलें तो वळखता. आनी तेंच समारियाची स्त्री तिच्या जिवितांत करता आनी जेजू म्हजें जिवीत बदलूंक शकता म्हणलें तें वळखता. आनी तिचें जिवीत बदलता मात्र न्हय, त्या बराबर ती तिच्या गांवाक वचून हर एकल्याक आपोवन हाडन तांच्याय जिवितांत जेजूची वळख करून दिता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आमी आमच्या जिवितांत हेंच करूंक आसा मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. केवल म्हज्या जिवितांत आत्मीक वडावळ हांवें आपणायल्यार पावना. केवल म्हज्या जिवितांत देवाचो मोग हांवें केल्यार पावना. म्हज्या जिवितांत जाल्लो अनुभव हेरांतय हांवें वांटून घेवंक आसा. हेरांच्या जिवितांत म्हज्या जिविताच्या आत्मीक वडावळे द्वारे बरेंपण हांवें करूंक आसा. बरीं कामां हांवें करूंक आसात. बऱ्यो संगती हेरांच्या जिवितांत हांवें करूंक आसा. जर तर हें हांव करतां खंडीत जावन म्हजें जिवीत एक नवेपणाचें जिवीत जातलें. समाजाच्या दृश्टेन समारियाची स्त्री एक नीच स्त्री, जाती बायली स्त्री जावन आसली, पूण जेजूच्या दृश्टेन ती स्त्री देवाक जाय आसली स्त्री जावन आसली. जावंक पुरो आमी आमच्या पातक्या समाजेंत आमचें तोंड उखलून आमचें जिवीत सारूंक सकान हांव जावंक पुरो. पूण देवाच्या दृश्टेन जेजूच्या दृश्टेन हांव ताका गरजेचो, हांव ताका गरजेची. आनी ह्या खातीर हांवें कितें करूंक आसा, कितेंय म्हजें पातकी जिवीत जावं दी हांव तें सांडटां. देवातय हांव एकवटतां, देवाचो मोग हांव करतां, देवाच्या कृपेन हांव जियेतां. हें हांवें करूंक आसा. आनी ह्या खातीर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार ही कृपा आमी मागया आनी सदांच सासनीक जिविताची जर जेजूक आमी आपणावया आनी आमचें जिवीत नव्यापणान आमी जियेवया. जीवन मुझे देने तुझे म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरस्परा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या बदललें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या आलेख्या पयसवेच्या देवा सरस्पर मानून घेऊ. कणवड्या बापा, तुज्या पता जेजू वरवीं समारियेकार स्त्रियेक तुजें मोगाळ दयाळ काळीज उक्तें करून तिचें काळीज तुवें बदल्लें आनी तुजें शिवडून घेतलें. तशेंच ह्या बलिदानांत आमकां वांटो दिवन त्याच तुज्या पुता वरवीं तुज्या काळजाची दयाळाय वळखूंक आमकां फावो कर आनी आमची काळजां बदलून आमकां तुजे शिवडून घे. हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमीन. सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा,
सर्व पदवेदर आणि ससनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व तै जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. सामारियेगारन स्त्रिये लागीं आपणाक पियोंक उदक मागलें तेन्ना तिच्या मनान जेजून बावाट उपसयलो आनी तिच्या बावाटाची इतली तान ताका लागली की ही आपली तान बगोवंक तिच्या काळजांत ताणें देवाच्या मोगाचो उसो पेटयलो. देखून आमी तुका दिन वाजताव आनी देवदूतां बराबर तुज्या महिमेचें कीर्तन निरंतरी गायता. पवित्र बारांचो सर्वेस्पो तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. कोण सगळीं तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे. कोण सगळीं तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा, कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्रत्म्याचे सक्तीन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपसता. उदेंती तावन अस्तमते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एका आशा परसा तूं जमयत आसाय. देखून बापा कल्पेपणी आमी हें मागणें करता, तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्रत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत संवच्याक तूं पवित्र कर. ताची साजना पाळून आमी हो संस्कार समरमताव. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावरतासो गोट परगटुया. मेलो जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा आमचे सोडवणे पासो तुज्या पतान सुचलेल्या कश्ट मरणाचो, ताच्या आनंद भरीत पुनर्जिवंतपणाचो आनी सर्गात सोडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताची कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताज्या पवित्रत्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माय भोवगेवंत आमकां मरयेच्या तुज्या भगिवन धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विसरून काडलेल्यांच्या दायज आमकां आदार वांटो मेळो म्हूण आमकां वांटो मेळोवन विनवण सादार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास करता. बापा हे बले वरवीं
आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हण आमी मागता. तुज्या सकरा फ्रांसीस आमच्या भगवान बापाच्या आनी लुईस पावल आमच्या गवळी बापाच्या संगता पवित्र सभेच्या समेस गवळ्या आनी मण्याऱ्या बराबर तुज्या पुतान तुका सोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारान वाडसुरे तुजे पवित्र सभेक बावरतांत आनी प्रतिमगान थीर कर. तुजे हुड्डीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मायपासान तुज्या राज्यांत घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगून सासना दोशी जातल्या म्हणून आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्तांच्या सुम्या वरवीं ताजे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणोया. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य संपयें, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी आनी आमी आमच्या चुकल्यांक बक्षितां तशें आमची दुबातां बोगस आनी आमकां दोनावणेन पडूंक नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशानत विकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. माया मोगस आनी एकवट सुगूर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळिये संसाराची पाप काडलेले आमची काकूट कर. देवाची शेळिये संसाराची ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. म्हजे भितर येवचें म्हाका भावना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्याची स्वागत तुका दुर्बोळ्या काळजान मुच्या रक्तामासान तुज्या म्हाका दादोस कर तूं जेजू मुच्या. प्रार्थुया. सर्वेस्परा जिविताच्या बापा, जेजून आमकां बसयलां तें ससनाच्या जिविताचें उदक ह्या संस्कारांत तूं आमकां सदां दिताय.
तर पवित्र स्नानांत आमचे भितर फुटलेली तुझ्या दैवीक जिविताची सर ह्या बलिदानांत परतून परतून वांटो घेतिल्ल्या वरवीं आमकां ससनाचे जिवीत दीत पावो हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. सर्पद्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा आमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वसून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे उपकार येशू आमचे पासून आपलो जीव दिला. रगत आपले विकराव मोगमोजो केला. ताच्या मोलीक रक्तान दिला मोक्षाने. ताच्या जिणे मोरणान सर्गीचे जिणे. एकच एक तेंभो तुझ्या रक्ताचो. हजर पृथ्वीक सोडवो तेंच्या तो पुरो. कित्याक विक्रायले सर्ग तुझे. कित्याक सोम्या केले सांग म्हाका अशें. कलवारीच्या दोंगरार सोमी उमकळटा. म्हजो देव सोडवोंता आपलो दिता. कसो उपकार तुजो हांवें बावुरचो. मोकेलोय मोमोसो म्हजो पापयासो. मोगाल पुत्रा सवय अंकोर मोरी आशीर्वाद दीव आमकां. भगवान कृष्णाचे करुवे आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. हॅपी बर्थडे टू यू. हॅपी बर्थडे टू यू. हॅपी बर्थडे टू यू डिकन फ्रेडरी. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you and keep you. Happy birthday.